जात्रा म्हटले की मातयेचे दिवस हेच खाशेलेपण आसा जात्रेचे आनी दिवजाचे मातयेचे दिवस आनी एक कळकळीची विनंती की जेन्ना तुमी आतां फुडें सुद्दां दिवजां घेतली पळय तेन्ना मातयेच्या दिवजान सुरवात करा. मातयेचे दिवस पेटोवन देवीक ओवाळा हीच मागणी. नमस्कार, तुमकां सगळ्यांक पयलीं जात्रेची परबी. हांव खुशबू सतीश नायक हांगाच कुडयाचें आनी ही म्हजी 10वी दिवस. प्रत्येक वर्स हांव जात्रेक येता आनी खरेंच बरें दिसता कारण ही पयली जात्रा हांगसरल्यान सुरू जाता. जात्रेचे जे हें आसा तें नवदुर्गे कडल्यान पयली सुरवात जाता. देव हांव सरिता नायक सावड्डेचें नांव आयिल्लें आसा आनी आमची बरी वर्सान वर्स दिवजां आसता. व्हडली दिवाळी जाली म्हणटकीर आमी सामकी सगल्यो बायलो दिवजाची आमी तयारी करता आनी मोठे उमेदीन आमी सगळीं वाड्या वयलीं आमचें कुटूंब एक बरोबर आमी हांगा देवळा कडेन येता. त्या राती कडेन पयलीं पेडयेर आमी आसता आनी मागीर आमी दुसरे दीस आमी देवळा कडेन येता आनी सगळें बरें जाता. बाय तुझे नाव कितें? हां मोठे खंयच्यान येयला? हां चल Bye-bye.